श्री राजेश वेरेकर ग्रामस्थांक घेऊन सातेरी देवळाकडे स्थापित आशिल्ल्या गणपती विसर्जनाचे जाग्यार पावले। या जागेर फोंडा महालातले गणपती विसर्जित केले वता, पण ह्याच जाग्याची सारखी दुरुस्ती तसेच नितळसाण ना ती पळोवन श्री राजेश वेरेकर बरेच तिडकले। मुखार उलयतना ताणे व्यक्त केले की गणपती विसर्जन करताना लोकांक खूपशी इजा जाता, तसेच ग्रामस्थांक बरोच त्रास सोंसचो पडटा। पंचायतीन जाता तितल्या तातडीन हांचे दखल घेऊन जाता तितले बरेच बेगीन लोकां खातीर ह्या जागेचं नूतनीकरण करचे अशे मागणी केल्या। आम्ही ते सातेरी देऊळ आणि वो मेन व्हाळ स्ट्रीम आणि वो व्हाळ म्हणजे कितें, वो 365 व्हांवपी व्हाळ। हांगासरल्यान जो कन्या व्हाळ थंयच्यान जो बेतोडेच्यान व्हाळ येता तो असो व्हांवता धरेश्वरा कडेन वचून सकयल गोव्या पर्यंत वता। आणि ह्या जागेचे खासियत म्हणजे हांगा वार्षिक जे गणेश विसर्जन आसता वार्षिक, ते गणेश विसर्जनाचें हें ठिकाण। हांगा फक्त ह्या वाड्या वयलेच न्हय जाल्यार फोंड्या शहरांतले जास्तीत जास्त 1.5 दिसाचे 5 दिसाचे जे गणपती आसता पळय तांचे विसर्जन हांगा जाता। आनी बुधवारपेठ गणपती आसा सार्वजनीक, तोय बी ते गणपतीचे विसर्जन ह्याच ठिकाणाचेर जाता। आमकां हांगा जे गणेश भक्त आसा हांच्यांनी खूब दीस जाले आमचे कडेन हो प्रश्न हाडलो की वार्षिक जेन्ना ते हांगा गणपती विसर्जन करपाक येता तेन्ना तांकां हांगा खूब गैरसोय जाता। आतां तुमी पळयता आसतले व्हाळ उदक सकयल आसा, हे लास्ट स्टेप प्लॅटफॉर्म आसा तो, आनी हाज्या सकयल जवळपास 1.5 मिटर सकयल। आतां तुमी सांगा म्हाका, हांगा गणपती पावपाक जेन्ना येता हांगा जर उदक भरलें आनी उदक सुद्दां ना जाल्यार तांकां जर ह्या उदकान गणपतीचें विसर्जन करपाक जाय जाल्यार ते गणपती घेवन सकयल देंवप कशें, इतकी गैरसोय हांगा जाल्ली आसा। खूब जाणांचे हांगा दुखापत जाल्या, कोणाचे पांय मोडल्या, कोणाक पांयांक फातर लागल्या, ते पळयात हेजें चलवट मोडलेले ते फातरीन हांगा आतां उरल्या। इतकी हळशीक हांगा जाल्ली आसा। तो प्लॅटफॉर्म थंय पळयात, कितको ल्हान प्लॅटफॉर्म आसा तो, शेकड्यांनी म्हणजे हांगा जर तुमी पळयत 1.5 दीस आनी 5 दीस हांगा लायनी लागता गणपती पावपाक, पूण हांगा प्लॅटफॉर्म सारको ना। इतकी हांगा दुर्लक्ष ह्या जागेचें हांगा केल्लें आसा। आनी गणेश भक्त जेन्ना हांगा येवन गणपती पावच्या पयलीं जी शेवटची आरती करता, नाल्ल फोडटा, तेन्ना जर पावस येत आनी गणपती तुमी जाणा चवथी कडेन पावस हो आसतात, तेका पावसा पावसून तांकां गणपतीचें हें दवरपाक हांगा एक सादी शेड सुद्दां ना, पेवर्स ना, वाट सारकी ना। तर हांव मागतां की सरकारान आनी ग्रामपंचायतीन खरें म्हाका दिसता गणपती विसर्जनाची ठिकाणां सारकी दवरप, निवळ दवरप ही मुख्य जबाबदारी आसा ही ग्रामपंचायतीची। ती काल आमचे WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान येवन फोंड्यान जनता दरबार घेतिल्लो। तर हांव आमचे मंत्री सुभाष शिरोडकराक आव्हान करता की चवथ येवपाक आनी गणपती पावपाक आनी 25-30 दीस उरिल्ले आसा, जाता तितके बेगीन तातडीन हें म्हाका दिसता 10-15 दिसाचें काम आसतलें, तुमी हें करून काडचें। आनी लोकांची जी गैरसोय आसा, इतके वर्सां लोक जे हांगा त्रास भोगता ते त्रास तुमी पयस करचे, कित्याक चवथ ही आमच्या गोंयकारांचो सगळ्यात मोठो सण, मोठ्या उत्सवान आमी मनयता आनी त्याच उत्सवान मिरवणूक बी काडून गणपतीचें विसर्जन करतात।